like, subscribe, and get notified. The Mormugao Municipal Council has called on shop and business owners to pay their trade license fees within 7 days. Chairperson Girish Bokar has warned business owners that the MMC would not hesitate to seal the premises and petrol pumps if they don't pay the due within 7 days. Bokar also warned the subletting of Tilak Maidan shops and changing the type of business done in violation of trade license. आम्ही सगळे जे कोण वास्को सिटीन जे ट्रेड लायसन्स करता बिझनेस करता आम्ही पहिली पासून आम्ही केलेले पण आता परत आम्ही सुरू केला खंयसर तरी आमकां ट्रेड लायसन्स लोक धंदे करतात इवन हांवें सांगलें की जेन्ना आमी बारीक मनशाक पळय तेन्ना आमी पयलीं व्हडल्या मनशाक पळया कोण लायसन्साची फी भरता काय ना म्हणून हांवें थोडे जाग्याचेर आमी ऑफिसांनी गेले आनी पेट्रोल पंपांनी गेले थोडे जे वास्कोचे जे व्हडले पेट्रोल पंप आसा तेंचे कोणाक ट्रेड लायसन्स ना ते आमकां कांयच भरना कितलींच वर्सां जालीं पण आम्ही थंयसर तांकां आतां ऑलरेडी शोको नोटीस धाडलेली आसा 7 दिसांची त्या 7 दिसां भितर तर कांय पयशे भरना जाल्यार आमी तितलो आबा तांकां खंय तरी लॉक मारपाचें इवन आमी जे तिलक मैदाना कडेन इतलीं शॉपां आसात ती शॉपाचे कित्याक घेतलेले कोणी आनी चलयता कोण दुसरोच मनीस आमकां तांचो एक ट्रेड लायसन्स हांगा पयशे कांय ना इवन तांकांय आमी शोको नोटीस धाडलेल्या तेंचीय खंय नाल्यार 7 दिसां भितर तेंची भरतले आनी स्ट्रिक्टली हांवें सांगलां जो कोण धंदो करता विथआउट ट्रेड लायसन्स तेचे दुकान हांगा चलपाना तेणी हांगा सारकें येवन ट्रेड लायसन्स पेमेंट करपाचो आनी आपल्याक कितें आतां धंदो सुरू करपाचो थोडे जाग्याचेर आसा धंदो एक ट्रेड लायसन्स दुसऱ्याक आसा पूण तें आमी तांकां स्ट्रिक्टली सांगलां जे ट्रेड लायसन्स घेतला ते कॅन्सल कर दुसरें घे सो तुम्ही सील करतले काय सील डायरेक्ट सील आनी ताका आनी हें ना कितें अशेंच पयलीं चलता म्हणून ते चलयता आसा ते आतां चलपाना अशें म्हणून आमी खंय तरी आमकां बाबा आमचे जे कामदार आसा तांकांय खातीर आमकां सॅलरी घालपाक जाय आमची येणावळ खंय तरी बंद जाल्या पयलीं तो 10-15 वर्सां पयलीं ऑक्ट्राय मेळटालो ते ऑक्ट्राय बीन आतां हांगा चलना पूण आमी आमच्या कुस्ताचेर आमी खंयसून तरी आमी पयशे हाडून आमी लोकांक आमी आमच्या एम्प्लॉयींक आमी पयशे दिवपाचे म्हणून अशें ते पयशे आमकां येवपाक जाय ह्या हेतूनसून येवपाक जाय पूण आमी हावस टू हावस असेसमेंटूय सुरू केल्ले तेचेरूय आमकां बरो फायदो जालो आनी आतां जे धंदो करता ते सारखे आपणाच्या हेतून परंपरेन रावन तो सारको आमकां पयशे येता जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम कांय ना आमी सगळ्यांक नोटीस धाडलेल्या 7 दिसां भितर ते कांय करना जाल्यार लॉकाक पडटलीं